guys, once again, सगळ्या thank you so much. आणि गाइज हांवें स्पेशल मनीस हाडला मामी बाबू बन्स भाजपा स्विंडनसून. ओके, पयलीं तो उडपी हॉटेलान आसतालो, आतां ताका हिंगा हाडला स्पेशली आलिशा लागून. थँक्यू थँक्यू. गुड मॉर्निंग गाइज, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग. कशी आहे तुम्ही सगळी? समजता सगळी बरी आहे मग. तेच भशी हांव एंड सो अलिशा, टायगर, मामी, डाडा, एबल आम्ही सगळी बरी आहे गाइज. येस गाइज, डाडाही येलो हा आणि एबलही येलो हा. ओके, गुड मॉर्निंग गायज, कशी आहे तुम्ही सगळी? आणि येस, किचन आमगेलो सारको पेजात ब्रेकफास्ट चलता. ओके, मामी आज बरी चोण्या भाजी केल्या, पातळ भाजी आणि प्लस बन्स कोत्ती. आणि आम्ही स्पेशल बन्स फ्राय करपाक एक मनीस हाडलो हा उडपीचो, तो तुमकां हांव दाखयता. ओके गायज, once again, सगळ्या thank you so much. तुम्ही तुले कमेंट आणि फ्लड केला, मेसेजेस, प्रायव्हेट मेसेजेस, व्हॉट्सअप नंबर गायलो तेजे मेसेजेस. सो ऑनेस्टली थँक यू. लाईक यू नो, आय हॅव नो वर्ड्स, बट थँक यू अँड आय लव्ह यू ऑल. ओके गाइज, आणि सदांचे भाशेन गाइज होय मुगेलो ब्लॉग आयज एंड पर्यंत. ओके गाइज, म्हाका बरें दिसता जेन्ना तुमी मुगेलो फूल ब्लॉग चोयताय म्हणून. ओके, सो लेट्स गो गाइज, आणि तुमकां दाखयता हांव किचनाक. ओके गाइज, हांवें स्पेशल मनीस हाडला मामी बाबू बन्स भाजपा स्विंडनसून. ओके, पयलीं तो उडपी हॉटेलान आसतालो, आतां ताका हिंगा हाडला स्पेशली आलिशा लागून. ओके दाखोया तुमकां. सो गाइज, तुमकां हांवें सांगलोलें उडपीचो हांवें मनीस हाडलो मग. सो हो तो उडपी हॉटेलान आसतालो आनी तो स्पेशलिटी तेगेली हाली बन्स भाजपाची. ओके, चोय बन्स भाजपा बरो आसतो. वळखताय जाल्यार म्हाका कमेंटान सांगाय. ओके, कोणे टाटो जावपा चोयलो. आणि तेच भाशेन गाइज हिचोय मामी करता बन्स. आणि भाजी काय ना तेका करपा रांदू बरो खातो. तेका आलिशा लागून हाडला खाशा स्विंडनचो. भैया कितना बन्स बनाएगा अभी? हो जाएगा 20 हो जाएगा. चालू कर सकते हैं? हाय गाइस. ओके गाइज, से मामी बन्स कोत्ता काय बरे. ओके, आणि दाडा भाजता वचय त्या खाशा स्विंडनचो उबान हाडला मी चेडवा लागून. दोतोरान सांगलो कोण तरी आमकां जाय मू हेल्पाक. आलिशा काम दिनाक मू. सो दाडा धाव मान येयलो समतो स्विंडनचो. सो एकाय बरो फुलोयत तो बन्स ते. हय, आणि गाइज तेच भाशेन तुमकां वेदरूय दाखोवया भायल्यान. चोय गाइज काय बरें आहा तें. आणि इतली तोंड ना गाइज, तोंडाय उणी जायत आहा अशी बरें दिसता. बारीक वार मारता बट तोंडाय ना सारकी. फाटली दिसांची अशें करून तोंडाय आसताली न्हू, तशें करून तोंडाय ना. आणि असो टायगर येता. ओके, हांव भायर येता काय म्हूण रावत तो दाखयता तुमकां टायगराक. सो गाइज, असो टायगर येयला तुमकां गुड मॉर्निंग करपाक. से गुड मॉर्निंग माय बॉय. गुड मॉर्निंग एवरीवन. आमी येयले भायल्यान मातशें हंटींग करपाक. बर्ड्स येयलो आहाय, आमी तेच मातशें हंटींग करूं भोंवताय. ओके, गुड बॉय. सो गाइज, हिंगा न्हू आतां शेवून येयत रावतलीं, कित्याक आतां वेदर चेंज जाता न्हू. आतां ते गोटेरपा करूं येताय. आनी टायगर उठोल की ना तेंकां न्हू हंटींग करूं भोंवता. सकाळ फुडें लागता तेंचे हाटीक. आनी गाइज ती न्हू वयर झाडाचेर रावताय आनी तेका चाडयताय. ओके, सो तो मागीर बेजार जाता आनी मागीर भितर येता तो बेजार जालो म्हणटरी. सो गाइज, होचो एबल तोय येयल्लो दाडा बाबू स्विंडनसून. हाय गाइस. ओके, आणि तो आलिशा गेलो मातशें कंप्युटर मातशें सारको करता. सॉफ्टवेअर कितें प्रॉब्लम आहले तो फिक्स करता. ओके, आणि गाइज तो IT कामां आसता न्हू एबल. या, सो ओके गाइज, लेट्स डू ब्रेकफास्ट नो एबल. Yes. You like buns bhaji? Bun bhaji, yes. Mommy made nice buns and bhaji. Bun bhaji, yes. Okay, आणि तू दाडा थिंग दोल कुछ ना आणि तू हिंग कंप्युटराचेर बसून आहा. दाडा घामेलो बन्स भाजून. सो गाइज, से की तू भाजी केली ती हांडी बरी भाजी केल्या. आणि तेच भाशेन काय बरें बन्स गाइज. आणि आलिशा गाइज आतां म्हाका कॅर घेवपा पडटा आलिशाचें. बट मुका चोडूय जायना मू हाचो हे काडला. दाडा सर्व करता आलिशाक. म्हाकाय कर रे सर्व. म्हाका बरें दिसता दाडान सर्व केल्या. सो गाइज इल्ली गायल्या भाजी म्हाका.
सो गायज तुम्ही आमगेलो चोयला आसतलो ब्रेकफास्ट ओके ब्रेकफास्टात चोण्या भाजी पातळ आणि बरे बन्स गरम गरम ओके आणि गायज भाजी आणि बन्स सारखे टेस्टी झाले ओके एबल हाऊ इट नाईस Very good, yeah. Tasty. आणि गायज तेका लागून न्हू हांवें स्विंडनसून हाच्या सासबाई काडला तो न्हू बन्स हय बन्स भाजपा सारको नंबर 1 ओके ते आमगे थिंग पिलार पांडू हा तेगे कामाक लागत पाटवी दवरून ती म्हाका. पिलार पांडुगे कामां आसताल तो आणि येस चोयला आसताल तुमी तेगे बन्स भाजपा स्टायल केसो दी ओके सो गायज आतां आमी आमगेलो ब्रेकफास्ट कोत्ताय समजता तुमी केलो आसतो मू केलो ना जाय आनी बाबू बारीकसो ब्रेकफास्ट करूया ओके आणि मेळया तुमकां ब्रेकफास्ट टायम सो गायज आता आम्ही न्हू भायर सरताय पयलीं सद्या आमी नानागे थिंग वयताय नाना पुरी भाजी आणि बन्स सॉरी नॉट पुरी भाजी आणि बन्स घेवन वयताय ओके आणि मामी मागीर थिंगा रावतली नाना बरी आणि मागीर ती इवनिंग येतली सो हांव डाडा आणि एबल मातशें खंय वयताय रे सांडे मार्केटा वयताय ओके सो सांडे मार्केटा सुंगटां वेजिटेबल कित्याक दिसता म्हाका सो या चोया कित्याक ते आनी तुमकांय दाखोवया ओके आनी गायज आलिशा घराको आहा ते रेस्ट करता तेका बऱ्यो तेगे टॅबलेट बा दिले आनी तेका न्हिदोन धाडला ते सुसेगाद न्हिदलो हा सो पयलीं सद्या नानागे थिंग या आनी मागीर आमगे सांडे मार्केट आहे ओके आनी दाखोवया तुमकां सांडे मार्केटा कितें आसता आनी कितें ना ते मामी वयतली आतां नाना बरी रावतली तेगे भाजी की काडली काड ओपन ओपन त्याचे नाना गेले पार्सल आणि मामी वयतली आता थिंगा आणि येतली ती सांगील सायसा सांगील ते भाशेन ओके सो वयता ओके बाय बाय सी यू इन द इवनिंग से हाय टू नाना अरे ओपन द डोर गाय जो ड्रायव्हर न्हू बरो ना भिरान दिसता डिक्की ओपन कर म्हटल्यार बोलते देर ओपन करता ओके सो गायज ड्रायव्हरा गॅरंटी ना भिरान दिसता बसोन सारकें तेका लागून एबला मुखार बसयला हय सो गायज आतां आमी पावले सांडे मार्केटा ओके इट्स नियर कॉस्को ओके सो गोंयकार जाणां आसतलीं जायत जाण खुंयचे कडेन म्हणटा रे हिंगा वेस्टर्न मार्केट गायज ओके सो दाखोवया तुमकां जायतो लोक आहा गायज आनी जायतो गोंयकार लोक आहा हा थँक्यू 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 सो गायज वॉट्स म्हगेलो सबस्क्रायबर ओके वॉट्स युअर नेम जुजे जुजे आमगे चेडो तुजे भाशेन दिसता सदां तेका कितें म्हणटा बाबा पळय तूं येयलो म्हणटा तेका ओके ओके थँक्यू थँक्यू दाखयता पळय तुका म्हणटा सो गायज तेगे चेड खंय म्हज्या भाशेन दिसता ही आंटी सांगता व्हॉट्सअप काड रे व्हॉट्सअप येयच ना म्हाजें कशें म्हणाव नको सो गायज ती आपल्या चेड्यागे फोटो दाखयत म्हाका ह्या ते या म्हणल्यार पासय म्हज्या म्हणल्यार हय गायज वचय ओके सो येस आय थिंक ही टेक्स्ट मी मेसेज केली दिसता म्हाका तेणें म्हाका ओके सी गायज सी यू सो गायज ती मुगेली चॅनल चोयताय ओके आणि ती आपल्यागे चेड्या दाखयतले म्हजे भाशेन दिसता खंय आणि जेन्ना हांव येयला म्हणटरी ती म्हणटा हो चोय आपल्यागे चेडो येयला म्हूण सो गायज बरें दिसता ओके आनी चोय गायज कितलो लोक तो ओके आनी गायज व्हडलो मार्केट हो सगळे मेळटा चोवपा शकताय लोक कितलो तो आनी तेच भाशेन फूड स्टॉलूय आहाय गायज हिंगा हिंचय चिकन और लॅम्प बिर्याणी खंय समोसा ओके गायज हिंगा न्यूय वस्तू मेळटाय आय थिंक आनी सेकंड हँडूय वस्तू मेळटाय दिसता म्हाका बट मोस्टली हेंगे न्यू आसताय ह्याच एबल आनी दाडा आहा वचय त्याच या कितें घेताय ते चोवपा शकताय गायज हिंगा लोक कितलो आहा तो आनी हिंगा न्हू 2 नंबरूय तुका मेळटा आय मीन कितें म्हणटा रे तेका आय मीन द ब्रँड्स आनी गायज वेदर बरो ना पावस येवपा शकता एनी टायम सो आमी बेश्टे अशेंच वयताय बारीकशें कितें आहा जाल्यार ओके हांव नोको दाडा कित्या लागोन येयलो तो आनी ते येयले मू तेजे बाबा हांवूय येयला ओके दाडा म्हणून लागोन या बेश्टे चोया हांव नोका कितें घेताय मू बेश्टे भोंवताय हेचय
बट गायज लोक जायत आहा बट पावसूय येवपा आहा मातशे लोक उण जाले सो आनी हाचो उशिरोस वा सगळे मेळटा गायज हिंगा उशिरोस जाय तुमकां यू वॉन्ट शुगर कॅन ज्यूस आनी चोय गायज याचे मोचे घे मोचे आहा हिंगा हांव नाका ब्रँड कितें आनी कितें ते आसताय गायज तेंगेले बरे ब्रँड आसताय सगळे मिक्स ओके एबला कितें जाय आसला दिसता म्हाका एबल वॉट यू वॉन्ट टू बाय See? I was looking. Let's say guys, t-shirt आहे जायती go check. So guys, थिंग एबला कोण सांगले एक ट्रॅक सूट चोयलो तेणे आय मीन जस्ट अ जम्पर ओके कितले काय म्हणल्यार 60 पावंड एबल वाडा दामान बत तेलो एक्चुअली गायज 60 पावंडा बत न्हू ते सगळे फेक सगळे ओके सो ओरिजिनल काय न्हू ते सो हे बेश्टे तेका फटयताय ओके सगळे फेक काय ना थिंगा ओरिजिनल सो एबल गेलो आहा चोय दी एबला तो कितें घेता खंय रे एबला ओके दाखयत तुमकां गायज एबलाक फाउंड समथिंग your size is not there don't buy anything for 60 okay ask them for 10 or maybe 15 max max That was 25. yeah max you can pay is 20 20, yeah. सो गायज सगळो 2 नंबर हिंगा ओके आसता हांव म्हणना सगळो 2 नंबर बट रोप गायज सगळो 2 नंबर चोवपा शकताय जायते भाशेन तेंगेले ड्राय फ्रुट्स ओके सगळे भशेन ड्राय फ्रुट्स आहाय तेंकडे चोवपा शकताय जायती वरायटी कितना म्हणना गायज ड्राय फ्रुट्स तेंकडे ओके सगळे आहाय हे सायडीचो ते सायडीन लेगून ओके सो हांव ना कोण दाडा घेत जाल्यार तूं घेता रे ड्राय फ्रूट कितें घेता ओके दाडा घेत खंय ड्राय फ्रूट हाँ अखरोट अखरोट को क्या बोलते हैं अखरोट आई मीन वॉलनट Walnut. ओके गाइस दाडा घेता खंय वॉलनट ओके सो गाइस आमी न्हू हें घेयले ड्राय फ्रूट अच्छा दाडा के फेवरेट ते दाडा लायक जाताय तेका लागून तेणे ते घेयले एबल यू वॉन्ट दिस वन Yes, yeah. आनी गायज तेच भाशेन आमी डेट्सूय घेताय ओके डेट्सूय बरे आहाय अशे केनाय ओके गायज एक ट्राय करूया एबल यू वॉन्ट टू ट्राय सो गायज एबल ट्राय करता हाउ इज इट नाइस Yeah, good. नाइस एंड ज्युसी नो ओके गायज हाजूरूय बरे आहाय तेंगेले ओके सो ड्राय फ्रुट्स इट्स गुड नो ऑल Good, yeah. गायज तेंगे ड्राय फ्रुट्स न्हू बरे आहाय सारके तेका लागून घेताय आमी ओके सो आमी वॉलनट्स आनी डेट्स घेताय ओके सो गायज तुमकां न्हू ड्राय फ्रूट जाय जाल्यार हेंगे ओके बरी मेळटा तेंकडे थँक्यू बॉस सो गायज आमगेले जालें ओके एट लास्ट भोंवले कांय घेयल ना खाली वॉलनट्स आनी डेट्स घेयले ओके ना जाले अशें फाटल्या no I don't want oh if you use this power bank your phone will get hacked I know. It's not original. so guys हिंगा वस्तू घेवप म्हणजे मातशें डेंजर आयदन जायते आहाय गायज हिंचय हांड्यो कुण्णी तवा कितें जायते आहा एक्चुअली गायज हिंगा न्हू शॉपिंगा येवपा बरें घरा वस्तू घेवपा जाय जाल्यार तुका हांड्यो बांड्यो घेवपा जाय जाल्यार व्हॉट यू से एबल सो गायज आतां आमी वयताय घरा जालें मरे हां सो गायज बेस्ट फुके आमगेलो टायम पिड्यार गेलो म्हाका दिसता हालीशा बरी रावलो जाल्यार बरो टायम पास जावपाचो आनी वयल्यान म्हाका सांगता आपोडे आपयलो काय खंय ओके सो एनीवेज गायज बारीकसो टायम पास जालो हेंचोय बरें ओके आतां आमी वयताय घरा ओके हांव जॅकेट काडटा गायज मागीर न्हू गरम जाता कित्याक दाडा न्हू गाडया हिटींग साप लायक जाता तेका भरपूर हिटींग घालता बट म्हाका लायक जायना गायज सो मेळ्या तुमकां माशक्तान ओके गायज आतां आमी येयले टेस्कोंक आबेला आनी दाडा कितें घेवपा जाय दिसता सो चोया कितें घेताय ते आबेल येयला शॅम्पू घेवपाक ताका खंय टी जेल कितें जाय खंय इज दीस गूड फॉर हेअर Yeah, but why the price is so much? Yeah, correct. Same. दिस इज ओरिजिनल प्रायस No, correct. But after ओके एबल खंय डेटी वचपा आहा तो मातशें ग्रुमींग करता
Where are you going for date with whom? Nobody with nobody. Are you sure? Yeah, sure, sure. Earlier was telling me you want to go for date. No, naka, date naka. Date naka, sure? Sure, sure. सो गायज म्हाका दिसता न्हू हांव रॉंग मनशा बाबू शॉपिंग आयला एबल आनी दाडा ओके म्हाका दिसता आलिशा बाबू जायत दावाट्यान बरें हे पळय जियो हांवें काबार केलो इसो तशी तेसो एश कोण येते गायज हांवें म्हाका न्हू हे फिवर टॅबलेट घेयले आतां वेदर चेंज जाता न्हू म्हाका त्रास जाताय सो हांवें एलर्जी हे फिवर रिलीफ टॅबलेट घेयले ओके 2 भाशेच्यो सो बरें जालें हांव टेस्को येयलो म्हूण मातशें मुगलेंय काम जालें सो या आतां दाडा कितें घेता तो हांव आनी एबल हिंगा हाय एबल हाली ब्युटी प्रोडक्ट्स चोयता हांव नाका एबल ब्युटी प्रोडक्ट आयज फिक्स आहा तेगेली डेट न्हू रे Wait. गायज ताका कोणू चेवडो आहल्या सांगाय म्हाका ही इज लुकींग फॉर गर्ल या Yeah. कितली वॉट एज Below 25. बिलो 25 ओके IT ही इज अ IT प्रोफेशनल Shampoo section. गायज बिस्ती चॅटिंग करता हांव तेजी चल या कम सो गायज दाडा हे सायडी रावत मुसता आमकां जालें तुगेलें हा हय शॅम्पू मेळ्ळो न्ही ताका गायज हे भुरग्यां भाशेन चॉकलेट सोदताय हिंगा दोगांय हेबल आनी दाडा हांव नाका केसो चॉकलेट सोदताय ते केसो जाय रे तुका डॅम चॉकलेट सोदताय ते आतां कितू ओगो जालो गायज हिंगा चॉकलेट सोदताय पावंड हांव नका गायज हांव ओगो येल जालो हिंगा मुगे हांवें बाबा घेयलें बट स्टील ते सोदताय आ टॅक्सी करून वचू बरें आहाय तुमी टॅक्सी करून गायज वयल्या म्हाका सांगताय टॅक्सी करून वच एबल वॉट्स हॅपनिंग हाव लॉंग राव रे मातशें एक शॅम्पू घेयला गायज कितू वर काडटा हिंगा अजून हाय राव को सो गायज येचोय दाडा दोगांय दाखय रे केसो ती सो गायज येसो चॉकलेट सोदताय त्यो बट धाकट्यो ताका सांगेला ना मू तरी आयक नाय ते हेचे दोगांय सोदताय भुरग्यां भाशेन धाकट्या भुरग्यां भाशेन सोदताय वॉट ही सेड Remove the app, he said. He's checking the same app, you idiot. I told him same thing. Run. नाही मरे सो गाइस तो आज डेटी वचपा चॉकलेट रेडी करता Not date. Naka, date naka. डेट नाका सारखे व्हडले हातीक म्हणटाय एक बॉम्बे हातीक आनी एक आमगे हातीक 2 हातीक आहाय गायस की तो गो जाल तेणें काडला तुका सांग नाका मुगे बन्स आनी बाजले कशी रोयली ह्या बेलन Naka. गाइस फायनली आम्ही पावले घरा ओके आणि हांव घरा येत म्हणल्यार अमेझॉना पार्सल येयल्ले ओके सो तुम म्हणटली ही कित काय मो ओपन करून दाखयत गायस तुमकां ओके कितें एक्चुअली गायज न्हू आमगेलो हो टायगरागे लिटर ट्रे ती लिटर ट्रे आहली न्हू फुटोल तेगेली आय मीन हांव नाका कितको फुटोल मग कोणा पांयां आड्डोली वो कितें जालें मग खबर ना बट एक सायडी फुटलो ती आणि एवरी टाइम गायज ती हाडटा न्हू ती फुटताली कित्याक प्लास्टिका त्यो सो दिस टायम हांवें न्हू मेटला ऑर्डर केलोली ओके चोवपाक शकता गायज हिचय लिटर ट्रे तेगेली ओके हा अशी ओके तेगे पयली आहलो ती गायज प्लास्टिकाची एटलिस्ट 4 ट्रे हांवें चेंज केले सो तेका लागून समती घेया म्हणल्यार आतां हेजी मेटलाची सो या तो यूज करतलो जाल्यार तो मातशें टायगर आमगेलो कॉम्प्लिकेटेड ओके आनी आमचो केदो टेस्ट कोसून तेका ट्रेट हाडलेली न्हू आनी म्हाका स्ट्रेट ना हांवें तेका ऑनलायन ट्रेटूय बॉक्स ऑर्डर केलो मो सो तेगे बॉक्स येयले हेंचोय सारको बॉक्साको बसोन रावता तेका खबर आहा आपल्या ट्रीट बॉक्स येयलो मो आनी आमी टेस्ट कोसो बेश्टे हेंय घेवन येयल्ले ओके गायस आहा अशी बरी चलया आनी गायस तेच भाशेन आमी भायर सरली न्हू कोणासो नाय घरा कडेन आलिशा हालोले न्हिदलो हालोले आनी आमगेलो क्रॉसली बाब येयल्लो हिंगा ओके आनी बिबीक घेवन येयलोलो म्हाका मिस जालो क्रॉसली ओके सो हे गायस काय बरें बिबीक ते वयस म्हजी माय घेतून गायज ओपन करता न्हू येसलो वास येता आनी तुमी जाणाय गायज क्रॉसली गे बिबीक म्हणल्यार सारकें नंबर 1 म्हगेलें फेवरेट आलिशागे फेवरेट
आनी सगल्यांगले फेवरेट. ओके, सो क्रॉसली सॉरी हांव आसोना आनी आलिशा हारले बट ते न्हिदलो हारले. मिस जाली तुका आमी. ओके, तुकाय ट्रीप पडली बेस्ती. ओके, थँक्यू सो मच. तुवें बरें बीबी काण दिला. ओके, थँक्यू वन्स अगेन. आनी गायज भायल्याचो केसलो वेदर न्हू. आतां आमी केदो गेले तेन्ना इतलो वेदर सारको पावसाळ्या अशें आहलें. आनी आतां तुमकां दाखयता पत्त्याचें काय बरें सारकें वत येयलां. सारकें पेजाद वत येयलां हाचें. चोय आनी हो चोय नाडांक आमगे दाखयता तुमकां खंय आहा तो. चोय Tiger, what are you doing outside? Dada got big box for you, 3-2 box. Guys, grass hata. Okay? Naughty boy, what are you doing outside? Come inside. Come, my boy. ओके गायज, चोयला आसतलो तुमी वेदर आनी मेळया तुमकां गायज मातशे वक्तान. गायज आतां आमी आमगेलो लंच बा केलें आनी बरी बसलें टीव्ही चोयताय. ओके, आनी मातशे वक्तां आमी बरी चाव पितोली बीबी खायन. ओके, आनी तुमी जाणाय गायज तुमकां हांवें दाखयलां सारकें बीबी केलां सारकें फ्रेश ताजें सारकें वन ऑफ द बेस्ट बीबीक. ओके, सो चाव करून दवरलो आहा ऑलरेडी. आलिशाकूय दितलो हांव मामी म्हणटून ना आनी दाडा पितली. सो गायज चाव पिशने आदी गायज तुमकां हांव थँक्यू म्हणटा. तुमी जायत्यो मेसेजी घायल्यो. आलिशा गेली फास्ट रिकवरी जावपाक आनी प्रेयर्स आनी हें तें गायज बरें दिसलें. ओके, थँक्यू तुमकां, थँक्यू सो मच. Guys, thank you so much. जायत्यो messages आणि like personal messages, WhatsApp, Messenger, Instagram, जायते messages येयल्यो. Honestly, thank you so much. ओडोरूय म्हणलेले आतांय म्हणटा. काय दिसता लायक आनी आमी तो नंबरूय घायलो न्हू, सो सगळ्या नंबरूय मेळ्ळो वॉट्सॅपाचो. सो जाय जाणांक मेसेजीस घायले. ओके, सो थँक्यू वन्स अगेन. आनी आनीक सांगपा सोदता, काल आनी पयच्या व्लॉगाचे हांवें 2 व्लॉगांचे रिप्लाय दिल नाय. मसी दिवपा पावल ना, हांवें दिल नाय, पूण आमी दितोली गायज. ओके, स्लोली. तूं म्हणनाकाय की आमी कमेंट घायले आनी रिप्लाय दिल नाय म्हणून. येस गायज, आमी रिप्लाय दितली स्लोली, कित्याक बिजी आहाय आनी तेंय बरें ना, हांवूय बिजी आहा. ओके, आनी मामी डाडा ती येयलो हाय, सो आमी मातशे फॅमिली टायमूय स्पेंड कोत्ताय सेम टायम तेंचे बरी. And it's nice guys की दाडा येयलो, बरें दिसलें लायक आनी ते दाडा फोकाण कोत्ताय ते तुका दुसऱ्यान दूख आनी उगडासून ना तेंचे बरोबर तितून वयता नाल्यार एकले आहलो जाल्यार बेजार येवपाचो न्ही रे. आनी मुगलो गायज टायम पास जालो गायज. डाडा बरे, दाडा आनी एबल. हांवें वच म्हणलें ताका वचना आहलो तो. एक्चुअली असो नाखालो म्हाका. तूं कितें कोत्तलो म्हणल्यार मागीर ताका वच म्हणलें हांवें. सो ऑल्सो क्रॉसली थँक्यू सो मच. ऑनेस्टली फर्स्ट ऑफ ऑल आय एम सॉरी. हांव ती टॅबलेट घेवन न्हिदलोलें तें हांव थिंगा उरलें आनी म्हगे फोन आहलो सायलंटाचेर. आनी जेन्ना हांव उठलें त्या दोना इट वॉज वेरी लेट. हांवें तुका आनी पोत मारूना. यू प्रॉब्ली रीच हाफ द वे, आय डोंट नो. मामीगे कॉल चोयलें, तुगे कॉल हा म्हणलें कितें जालें. मामी फोन मारलो, मामी क्रॉसली आनी तूं ग्रूप कॉला आहलोलीं कितें जालें म्हणलें. मामी बाया म्हणपा क्रॉसली येयलोलो. म्हणलें वय म्हणलें आगे हांव न्हिदलो आहलोलें आनी फॉर लायक वेन हांव सोंपे पडेन न्हिदना, पूण म्हाका ते टॅबलेटीचे मुस्ता झेम पडली थिंगा. आनी वेन मसी केम, मसी वॉज लायक तेणें किचना बिबीक चोयला आनी क्रॉसली येयलोलो की तें म्हणपा लागलो. तेका कळलें क्रॉसली येयलो म्हणून. सो क्रॉसली थँक्यू सो मच. बीबीक चोयल्यार कळट न्हू कोण येयलोलो आनी कितें. सो हांवें स्ट्रेट अवे म्हणलें का क्रॉसली येयलो. यू हॅव 100 years टू लिव. कित्याक आमी कालू कितें म्हणलो रे, खाली हय बीबीक ऑर्डर करया, बीबीक ऑर्डर करपा जाय मग क्रॉसली कडेन. लायक ओ गॉड थँक्यू सो मच क्रॉसली. ऑनेस्टली आमी उडगास केलो आनी सेम टायम मामीनूय उडगास केलो. तेगे बाय बीबीक ऑर्डर करपा जाय नो मो रोचेल मो. सो गायज आनी नेक्स्ट डे सो क्रॉसली. Thank you so much. We love you, Crossley. Kita, it's not a thing, it's just the love you give us. Kita, fakad no, te tu specially ayla diupa. And I felt so bad, honestly. Mami kit ge, nidanulle, like, I was feeling bad. I'm sorry about that, but next time when you come, please call us. Like, even masti call ayla re, Crossley. No. Message zale hello mugele, munche not at mo. Yeah, you showed me that in the morning.
But thank you so much, Crossley, once again. Okay. थँक्यू सो मच क्रॉसली. आणि गायज अनेक सांगत होता तुम्ही जाणा फॅमिली लायक आता आमगे फॅमिली हा दिसतो हा फॅमिली. आणि गायज आता म्हाका आनी बरें दिसता आता आमगेली फॅमिली धाकटुली आहालो ती एक दोन फॅमिली जाल्या गायज. कितेंय जाल्यार भिरांत ना लायक एनीथींग लायक लायक आलिशा लायक आता सध्या तेगे ऑपरेशन जालो बट भिरांत एश दिसना आमचे इतलो लोक आहा इतलो सपोर्ट आहा. Like I just want to say, तुमगे इतू प्रेयर्स हाय मुझ बारबो. I'm like बिंदास म्हाक टेन्शन असना आनी लायक म्हाक रिपोर्टा लेगून फॉरे सांगता लायक रिपोर्टा येना. I know like मुगे इतू प्रेयर्स हाय मुगे इतू फॅमिली व्हडली हा. I don't have to get scared anymore. Like आमगे फॅमिली गायज इतली व्हडली जाली आनी व्हडली जायत आहा गायज बरें दिसता. म्हाका रोखडे रडो येता अशें करून चिंतल्यार की लायक ओ माय गॉड लायक आय नो मुगे सासमाय गोंय सोन खबर घेतली मुगे सिस्टर इन लॉ गोंय हा ती खबर घेतली मुगे मॉम माय डॅड माय सिस्टर्स दे ऑल दे माय हजबंड मुगे पिलर वचय हा म्हजे बारबो तो आहल्या लायक आय डोंट हॅव वरीज लायक तो हा म्हूण जाणा म्हजे आणि आता तुम्ही हाय गायज आणि that's what I आता was gonna आख्खो say. युट्यूब फॅमिली आहा मुगेली सो आमकां कसली भिरांत ना. माय फॅमिली आय हॅव आनी हे दोळ जाल्या मुगे फॅमिली म्हाका आनी टेन्शन ना फॉर लायक आय डोंट केअर फॉर एनीवन नाव. लायक वी आर हॅपी गो I have लाकी you नाव. all. आमकां कसलें टेन्शन ना. Yeah. कितें जाल्यार तुमी हाय एडवायजूय दिवपा हाय कितें That's what. प्रेयर्स कितें जालें जाल्यार तुमी आमचे पासत मागपाकूय हाय आनी ओके. एवरीवन गिव गुड एडवायस ऑलवेज Yes. ऑन लायक आणि तेच भाशेन गायज मसी तुमकां सदां काल आहा सदां आय एम ऑलवेज देयर फॉर यू गायज ओके. आनीक दॅट्स इट गायज. कीप मी इन युअर प्रेयर्स एज ऑलवेज. आय नो म्हाका सांगो लेगून नाक तुमकां आय नो यू ऑल डू. आनी तुमगे गॉड ब्लेस यू कमेंटांचे आम घेत ते that's all we need. What you say, lover? येस गायज. That's all we need. आणि गायज आम म्हणटाय न्हू केन्ना न्हू आपल्याले कितें दुयेंस न्हू ओ कितेंय जावं दुयेंस म्हण न्हू एनीथींग यू शूड नेवर हायड ओके. बेस्ट थिंग तुवें सदां सांगो जाय कितले कसलें दुयेंस जालें लोकांगे प्रेयर तेगे बाडे बरें जावं तो बरो जाल्यार पुरो इवन स्मॉल प्रेयर न्हू तें तुका पावता. आमी कितें कोत्ताय गायज थोडी न्हू आमी आपल्यागे दुयेंस लिपयताय हायड कोत्ताय ओके सांगनाय म्हणजे ना तेका सांगल्यार बरी न्हू आनी म्हणजे अशें करून आमगे मेंटेलिटी दुसरी आसता हे तेका कळल्यार बरें जावपा ना. सो गायज अशें करून न्हू हे गायज तुमी सांगपा जाय जितलें तुमी दुसऱ्या कडेन उलयताय न्हू तुका देवागे प्रेयर मेळटाय तेंगेली आवय आसूं बोंगबाड्याचें बरें जाल्यार पुरो एकू तर अशें करून 10 जाणांगले तुमकां तर ब्लेसिंग मेळत जाल्यार चोय गायज तुमकां कितली ब्लेसिंग मेळोंक शकता ओके. सो सदां ओपन आसपा जाय आपल्यागे दुयेंस There's कितें no जावं point in hiding. हय हायडींग कोन्न फायद ना गायज. मागीर न्हू लास्टाक कितें जाता सपोज कितें जालें इन केस तेगे आनी कितें तेणें आमकां कांय सांगोकू ना तेणें दुयेंस जाल आम कित्याक पडलां. सो गायज हें म्हणलो आयकलो बरोस न्हू पयलीं सद्या सांगो जाय लास्टा मागीर म्हणटा आम कांय सांगोकू ना. सो हें आयकोन फायद ना मागीर लास्टाक ओके. Kesle duas now, guys. There's no point in hiding. हायडींग या. You सो might as well एनिवेज tell- लास्टाक कोट्टा ओके. आनी वयल्यार तुका लास्टाक बॅड कमेंट पडटा सेंग तें आपल्यागे सगळीं लिपयताय ती. सो हायडींग कोन्न कसलो फायद ना गायज ओके. आमगे म्हण न्हू guys, like anyone तुगे family शूड ऑलवेज जावं, ओपन सांगाय. अप ओके. ओपन अप करे लोकांगे तुमकां आनी ब्लेसिंग मेळटा. लोक मागता जेन्ना आमी म्हणटाय आमचे पासत माग ओके. सो कितले लोक आमचे पासत मागता तेच भाशेन गायज तुमकांय कितें आहा न्हू जाल्यार तुमी सांगिल मू लॉज ना हितून आनी भिवपा कांय गरज ना. ऑल्सो वन थिंग तुमी केन्ना कोणाकूय प्रेयर्सान घालपा जाय कमेंट कराय सांगाय आम सांगताय स्क्रिनीचेर रे लायक दुसऱ्यांकूय युट्यूबाचेर कोंडी आनी प्रे कोन सगळ्यांगे जेन्ना मागणें आसता न्हू तितलो मनशा तुका फास्टस्ट रिकवरी जावपा शकता ओके. कित्याक सगळ्यांगे बेसांव आसताय तुजे सगळ्यांगे मागणी आसताय ओके. गायज आनी चड सांगना तुमी म्हणटलो पाद्री काय मग हांव पाद्री न्हू हांव बेसतो ओके. सिंपल मुझ काळजां कितें आहा तें सांगलां गायज ओके. दॅट्स इट आनी कांय ना. आनी थँक्यू. आनी उरलोले तुमी सगळे मुगेले आयच्या ब्लॉगान चोयला ओके. समजो तो आयचो ब्लॉग मुगेलो तुमकां लायक जाला आसतो मग लायक जाला जाल्यार प्लीज लायक करे शेअर करे. थँक्यू फॉर वॉचिंग. मोग आसूं मेळ्या तुमकां फाल्यां मुगेल्या न्यू ब्लॉगान. टील देन गायज बाय.